नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। रामा काणकोणकाराचो विषय पुराय गोंयांत आनी पुराय देशांत गाजता। एका एसटी म्हणजे ट्रायबल लिडराचेर, यंग लिडर जो आपल्या लोकां खातीर, जो आपल्या जमीन जाग्यां खातीर जो झगडटा, ताजेर हल्लो जाता भर दिसा आनी तो सुद्धा पणजे शारांत। ही गजाल सगळ्यांनीच गांभीर्यान घेतल्या। नॅशनल चॅनल्स जे मिडिया ते सतर्क जाल्या आनी गोंयांत हें कितें चल्लां असो प्रश्न विचारपाक लागल्या। प्रत्येकान ह्या विशयाचेर आपापले परीन आवाज उठयला। आमी पयल्या दिसाच्यान जे दिसा रामाचेर हल्लो जालो त्या दिसाच्यान ह्या विशयांत आमी सक्रीय आसा। आज तुमच्या मुखार काही गजाली परत एकदा आमी घेवन येता। गाकुवे ह्या तांच्या संघटनेची काल पत्रकार परिशद जाली। रामकृष्ण जल्मी, जोझफ वाज, मागीर बाकीचे ॲडव्होकेट पालकार, गोविंद शिरोडकार हे त्या पत्रकार परिशदेन आशिल्ले आनी तांणी कांय गंभीर प्रश्न उपस्थित केला आनी गंभीर आरोप केल्या। तांच्या म्हणण्या प्रमाण आपल्या राजकीय अस्तित्वा खातीर, ते टिकोवपा खातीर आनी वाडोवपा खातीर एक राजकारणी गोंयचो हो गुंडांच्यो टोळयो पाळटा आनी जे आपले विरोधक आसा तांच्या विरोधात हे गुंड वापरता। रामाचेर जेन्ना हल्लो जालो तो हल्लो करपी हे जे भुरगे आशिल्ले ते एका गँगस्टराचे, तो सांताक्रूजचो गँगस्टर अशें तांचें म्हणणें, आनी तो गँगस्टर हे राजकारण्याक काम करता। ताका सेक्युरिटी दिवपा पासून, ताचो प्रचार करपा पासून, ताजे सगळे बाकीचे जे वेव्हार आसा त्या वेव्हारांत हो गँगस्टर ताका मदत करता आनी पुराय गोंयांक, पुराय पणजे शाराक आनी बाकीच्या कडेन सगळ्यांक ही गजाल खबर आसा। रामाचेर हल्लो जावपाचें कारण सुद्दां हेंच आसा की रामा आपल्या गांवांत हो आपल्या जमनी जाग्या विशीं सजग आसा, तो सदांच सावध आसा। तो पळयता की गांवाचेर अतिक्रमण जाता काय कितें, बिल्डर लॉबी गांवाचेर एक हावळ हाडपाक सोदता काय कितें, खंयचे नवे प्रोजेक्ट येता, कोणाचे येता, आनी प्रत्येक कडेन तो आवाज उठयता। ताका गांव नश्ट जाल्लो नाका। आनी जेन्ना तो आवाज उठोवपाक लागलो तेन्ना तो जो कोण राजकारणी आसा ताजे कांय प्रोजेक्ट आसा, तांच्या म्हणण्या प्रमाणे तांणी असो आरोप केला की न्हंयच्या कडेक तांचे खंय बंगले आसा, तांची खंय आस्थापना आसा, आमकां सगळी खबर आसा। आनी तांकां जर दिसता की अशें भिवन मारून मारहाण करून जर ते आपले हेतू साध्य करतले जाल्यार तांणी तें विसरूंक जाय। फाल्यां गरज पडली जाल्यार पुराय गोंयच्यान आमी एसटी बांदवांक हांगा जमयतले आनी त्या राजकारण्याच्या दारान व्हरून तांकां बसयतले। पूण आमी बसचे ना। एकट्या रामाचेर हल्लो केलो म्हणून आमी सगळे भितले आनी स्वता रामा भितलो हें तुमी विसरा। रामा भिवपाक येवना। रामा जेन्ना आपल्या कम्युनिटी खातीर, आपल्या समाजा खातीर जेन्ना आवाज काडटा तेन्ना रामाक सुद्दां प्रोटेक्शन दिवपाची जापसालदारकी आमची समाजाची। गरज थंय आमी उबे रावतले, रामाक आमी एकटो पडपाक कशेंच दिवचे ना अशें तांणी काल पत्रकार परिशदेंत सांगलां। तांचे म्हणण्या प्रमाण राजकारणी आनी गँगस्टर आनी पुलीस हांचे जे लिंक आसा त्या लिंकांतल्यान खुबशे गजाली आतां गोंयांत वायट घडपाक लागल्या। जेन्ना एखादो मनीस कितें आवाज करपाक वता तेन्ना ते गँगस्टर फुडें येता, तांकां मारहाण करता, तांकां मारता, तांकां भिवयता, तांकां सगळें करता। एखादो प्रोजेक्ट येता थंय खंडणी मागता, खंडणी वसूल करपाचें काम हे भुरगे करता अशें तांचें म्हणणें। आनी हे कामां ही एक गँगस्टर जो त्या राजकारण्याक प्रोटेक्शन दिता, ताजे सगळे वेव्हार सांबाळटा, तो ते करता। आनी खुबशे जाण आसा प्रत्येक एरियांतल्यान, प्रत्येक गांवांतल्यान, म्हणजे हांगा जे शार वाठारांतले जे गांव आसा थंयच्यान ही गँगां सक्रीय आसा आनी लोकांक ती खबर आसा। ही परिस्थिती जर अशी चालू उरली गोंया खातीर जाल्यार गोंय उरचें ना। गोंय हें बेजिकली एसटी कम्युनिटीन, एसटी समाजान हें वसयलां। खास करून काही जे तालुके आसा ते ह्या एसटी समाजाचे प्रभावात सकयल आसा। तांणी टिकयले म्हणजे गांव उरले, ते तालुके उरले। सो काल जेन्ना ही मिटींग जाली गाकुवेच्या मिटिंगेच्या वेळार तांणी आक्रमक भुमिका घेतली। तांचें म्हणणें, आमकां तो सूत्रधार कोण म्हणून जे आतां प्रश्न विचारता तो एक सादो गुंड हो आमी सूत्रधार मानपाक तयार ना। त्या सूत्रधाराक ज्यो ऑर्डरी दिवपी ताचो नेतो कोण, म्हणजे तो गँगस्टर, मेन गँगस्टर कोण, ताचें नांव जाहीर जावपाक जाय। आनी तो गँगस्टर कोणा खातीर काम करता, खंयच्या राजकारण्या खातीर काम करता तेंय सरकारान आतां जाहीर करचें पडटलें। कोणय तुमी फाल्यां उबो करतलो आनी ती केस पॉक करतले हें आमी सहन करचें ना। सरकाराचो जसो एप्रोच आसा
त्या प्रमाणे आमी प्रतिसाद दितले. सरकारान समजा जर ही केस डांबपाचो यत्न केलो जाल्यार आमी ओगी रावचे ना, आमी पुराय गोंय पेटयतले अशें तांचें म्हणणें आसा. ते पुराय पत्रकार परिशद एक सादारण एक वराच्या परस चड जाली आनी प्रत्येक जाण तिडकीन रागान उलयलो. हो राग हो एका दिसाचो राग न्हय. तांचेर जावपी जो अन्याय आसा एसटी कम्युनिटीचेर, जे मागास कम्युनिटी आसात ते आसूं, मागीर ओबीसी आसूं, तांणी म्हणलां की फक्त आमी एसटी खातीर झगडना, गोंयच्याच अस्तित्वाचो प्रश्न निर्माण जाला म्हणून आमकां सगळ्यांक उबे रावचें पडटा. आमी बाकीच्यांकूय आव्हान करता की तुमी ह्या लढ्यात तुमी उबे रावा आनी तुमी येया. आनी तांचे म्हणण्या प्रमाणे खुबशे बाकीचे जे आसा ओबीसी आसूं जाल्यार बाकीचे आसूं, जनरल आसूं, सगळेच आमकां ह्या विशयांत आमकां मदत करता. राजकारण आनी अंडरवर्ल्ड हे जेन्ना एकठांय येता तेन्ना पुलीस दबावा सकयल काम करता. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे रामाचेर जेन्ना हल्लो जालो त्या उपरांत जो पंचनामो जालो तो पंचनामो पुलीस पद्दतीनुसार जावना. पुलिसेची पद्दत अशी आसा की ते बारीक सारीक जे स्पॉट थंय जाल्ल्यो कांय घडामोडी आसा, थंयची वस्तू आसा, तांचो जो पंचनामो ज्या पद्दतीन जावपा जाय ताचो जो एक तांणी जो हे सांगला एक पंचनाम्याची पद्दत, त्या पद्दतींत कांयच रामाच्या बाबतींत घडूना. तांणी ती केबल मेळत तशी काडल्या, अशी उडयल्या काडून सायडीक. तांणी ते थंय वस्तू मेळ्ळ्या त्यो काडल्या पुलिसांनी बॉल्सान घातल्या, नाजाल्यार अश्यो काडून उडयल्या. बॉल्सान म्हणजे घरा व्हरपाक न्हय, अश्यो सहज म्हणजे सांगपाचें हें कितें की त्यो अश्यो सहज हाताळ्ळ्या. ती पंचनामो करपाची पद्दत ना. एविडन्स जेन्ना तुमी काबार करता आनी हातूंत सिस्टमॅटीक एविडन्स काबार केलो अशें तांचो आरोप आशिल्लो. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे पुलिसांक हो हल्लो जातलो हें खबर आशिल्लें म्हणून पुलीस थंय वेळार पावले ना. पावले जाल्यार तांणी सारकें एक्शन घेवना आनी एम्ब्युलन्स सुद्दां पावपाक 40-45 मिनटां लागलीं. पणजे सारक्या शारांत हें घडटा आनी एम्ब्युलन्स पावपाक जेन्ना 40-45 मिनटां लागता, हो खंय तरी घातपाताचो प्रकार आसा अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. तांचें म्हणणें की हें सरकार एसटी कम्युनिटीक सोंपोवपाक उठलां. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे एसटीच्यो ज्यो जमनी आसा त्या जमनीचेर ह्या सरकारांतल्या कांय लोकांचेर लक्ष आसा, दोळो आसा आनी ते कशे सोंपोवप आनी एसटी कम्युनिटी जे आवाज करता तांच्या लिडरांक कशें सोंपोवप हाचें सिस्टमॅटीक एक काम चल्लां, एक तांचें हें सुरू आसा. एसटी कम्युनिटी कोणाकूच भिवचें ना. आमच्या जमनी जाग्यांचें कशें प्रोटेक्ट करप, ताचें कशें रक्षण करप तें आमकां बरे तरेन खबर आसा. रामाच्या बाबतींत जें कितें घडलां तो आमकां सगळ्यांक एक जागो करपाचो विशय आसा. आमी सगळ्यांनी तातूंतल्यान जागे जावपाक जाय. जे न्हिदले ते न्हिदून उरतले, काळ कोणा खातीर रावना. आमी आमचें गोंय सगळें होगडावन बसतले, आमचे गांव आमी होगडावन बसतले. राजकारण्यांक तांची आशा आनी तांची जो हें आसा ती केन्ना कमी जावची ना, ती वाडत वतली. आनी ती जर अशीच रावली आनी जर तांकां अशेंच जर पॉलिटिकल आनी जर पुलिसेचें आनी बाकीच्या यंत्रणांचें जर प्रोटेक्शन मेळपाक लागलें, गोंयकार अशेंच वाहून वतले अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. रामा अजुनूय हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेता. रामाची परिस्थिती तशी बरी ना. रामाच्या शरिराचेर जे जखमो आनी जे व्रण आसा ते कदाचित फुडले 4 दिसां 8 दिसां ते वतले, कमी जातले, ते बरे जातले. पूण जे काळजाचेर रामाच्या आनी रामाक पळयल्या उपरांत तांचे जे मित्र आसा, एक सर्वसाधारण गोंयकार जो सेन्सिटीव गोंयकार आसा, तांच्या मनाचेर जे वण उठल्या ते वचपाक खूब टायम लागतलो. म्हाका दिसता सरकाराची खंय तरी जबाबदारी ह्या सगळ्या हातूंत येता. सरकारान आतां जागे जावपाची वेळ आयल्या. जर बारीक मनीस जर असोच शपथ गेलो आनी बारीक मनीस जर असोच उद्ध्वस्त जायत गेलो जाल्यार गोंयचें कितें, गोंयच्या भवितव्याचें कितें, गोंयच्या भविश्याचें कितें हें खंयच उरचें ना. हें सगळें सोंपतलें. कांय राजकारण्याची पोटां भरपा खातीर, कांय राजकारण्याचे हेतू साध्य करपा खातीर, तांचे जे कांय तांचे जो एजेंडा आसा ते पुराय जावपा खातीर जर ते यंत्रणा वापरता सरकारी जाल्यार मुख्यमंत्र्यांनी तांचेर कारवाय करपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. आनी ताच्या फुडें वचून ते म्हणटा की मुख्यमंत्री कितें करतलो अशें आमकां दिसना. आमी बेठीच एक आशा बाळगून आसा. ताका लागून आमी एक अल्टिमेटम दिला सरकाराक की कितें आसा तें आयतार मेरेन तुमी करा. तुमी कशें एक्शन घेता, तुमी कशें कृती करता ताजे वयल्यान आमची फुडली एक्शन ठरतली आनी आमी फुडलो आमचो कार्यक्रम रोखडोच जाहीर करतले. आंदोलन आमी तशेंच कंटिन्यू करतले, चालू दवरतले. गाकुवे आनी बाकीचे एसटी नेत्यांनी जी मागणी केल्या, जी मागणी ते सातत्यान करता, तांचें म्हणणें की एट्रोसिटी जो कायदो आसा तांचे विरोधात जे अत्याचार जाता
ताचेर कारवाय करपा खातीर जो कायदो आसा तो एट्रोसिटी कायदो गोंयांत लागू जावपाक जाय. तांणी खूब वेळा सरकारा कडेन ती मागणी केल्या. सरकारान अजुनूय ती मागणी पुराय केल्ली ना. तांच्यो खुबश्यो मागण्यो आसा ज्यो मागण्यो गोविंद गावडेय करतालो, पण गोविंद गावडे हो सरकाराच्या विरोधान उलयता अशें कारण दिवन गोविंद गावडेक सरकारांतल्यान तांणी उडयलो. आतां एट्रोसिटीचो कायदो हो आतां परत एकदां फोकसांत आयला आनी तांणी परत एकदां मागणी केल्या की एट्रोसिटी कायदो लायात. एट्रोसिटी जर कायदो लायलो ना जाल्यार आमकां कितें तरी आंदोलन किंवा बाकीचे जे मार्ग आसा ते हें करचे पडटले. आतां उदोळ हांवें जेन्ना सुरवात केली तेन्ना सांगिल्लें की रामा काणकोणकाराच्या हल्ल्याचो विशय हो नॅशनल विशय जाला, राष्ट्रीय विशय जाला. सगळेच त्या विशयाचेर खंय तरी एक दुखावल्या किंवा एक सावध जाल्या. ताचे वयल्यान खुबशे जाणांनी आपली रिएक्शनां दिल्या. राष्ट्रीय चॅनलां मदीं आमचे जे मूळ गोंयकार आसा राजदीप सरदेसाय ताणें ताचेर कार्यक्रम केला, चिंता व्यक्त केल्या गोंयांत कितें चल्लां, गोंयचें कितें जातलें फुडें. चिग्नेश मेवानी जो गुजरातचो आमदार आसा आनी काँग्रेसचो मोठो लिडर, स्टॉलवर्ट लिडर, यंग लिडर, ताणें गोंयच्या हाजेर आपली प्रतिक्रिया दिल्या की गोंयांत चल्लां तें गोंयच्या समाजा खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर बऱ्याचें ना. सरकारान कितें तरी कठोर पावलां उखलची पडटलीं, नाजाल्यार गोंयचो जो एसटी बांदव किंवा मागास बांदव आसा तो खंय नाल्यार खंय असो व्हांवून वतलो. हें ताचें रिएक्शन आसा. बाकीचे जे काही रिएक्शनां आयल्या तातूंत अरविंद केजरीवालान रिएक्शन दिलां. खुबश्या जाणांनी ताचेर आपली रिएक्शनां दिल्या आनी चिंता व्यक्त केल्या गोंयांत हें कितें चल्लां. रामा काणकोणकाराची मारहाण ही प्रातिनिधीक स्वरुपाची आसा. गोंयांत कितें चल्लां ताचो आरसो गोंयांत सगळेच कडेन हें चल्लां हें आमी डे टू डे हातूंत पळयता. आनी रामा काणकोणकाराच्या निमतान परत एकदां हो विशय लोकांच्या मुखार आयला. आतां ताचेर सरकार कशें कृती करतले तें आमकां पळोवपाक फुडल्या दिसांनी मेळटलें आनी ताचें रिएक्शन कितें जाता तेंय आमी पळयतले. आमी हांगा थांबता. ह्या विशयाचेर तुमकां सतत नवे जे कांय घडामोडी आसा ते आमी दिवपाचो यत्न करतले. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, तुमी तो सबस्क्रायब करा आनी तुमी ताचेर कमेंटूय करा. तुमच्या कमेंट बॉक्सांत आमी जे तुमी सांगतले ते आमी पळयतले आनी आमी आमच्या ह्या प्रोग्रामांत, फुडल्या प्रोग्रामांत तें जोडपाचो यत्न करतले. धन्यवाद.